इंस्टाग्रामार हेजो कपडे घालून एक रील सुद्धा शेअर केला आहे. कसले लाडू? लहान भुरग्याचे. आणि हे फ्रॉक 300. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो हो ब्लॉग एक्चुअली काल येवपाचो आशिल्लो, पूण काल मातशी हेल्थ जी आशिल्ली मातशी डावन आशिल्ली. वत खूब ह्या दिसांनी आनी वताक लागून सामकें तकली उसळपाक लागली म्हाजी आनी पिंत चाळवलें आनी मागीर न्हिदलें. हांव एडिट सुद्दां करूंक पावना आनी आयज तो व्हिडिओ हांव एडिट करतलें. आनी संडे आमी बेश्टी पासय कितें काम आशिल्लें आमकां, मार्केटान गेल्लीं आमी. सो येतना म्हाका एक शॉप दिश्टी पडलें थंय हेजें 50% ऑफ म्हणून बरयल्लें. सो आतां म्हणलें पळोवया कितें आसा तें म्हणून हांव गेलें पळोवपाक शॉपार भितर. सो पळयत जाल्यार ल्हान भुरग्यांचे कपडे आशिल्ले आनी खरेंच 50% ऑफ आशिल्ली. आनी त्या दिसा हांवें मागीर अयांशाक एक शर्ट आनी इनर आनी एक पॅन्ट घेतली, फूल जीन्स पॅन्ट. 8 ते 6 पर्यंत 6 ते 8 पर्यंतूच ओपन आसता तें सांजचें, दिसभर ओपन करून ती आनी तेंचे आनी कितें तरी बिझनेस आसा खंय आनी ड्यू टू सम रिजन्स ती शॉप जी आसा ती क्लोज करपा आसा, ताका लागून तेणी आतां तें 50% ऑफ दवरला. आनी तेणी ते शॉपाची 50% डिस्कावंट हो चालू आशिल्लो एप्रिलाच्यान आनी हांवें पळोवच नाशिल्ली ह्या दिसा, वचोच ना फोंडा त्या सायडीन. सो आयज काल पयर म्हाजी नजर गेली जेन्ना एप्रिलाच्यान चालू आसा आनी लोकांनी खंय बॉक्सां उकलिली म्हणपा लागलो. आनी लास्ट म्हाका अशें बरें मेळ्ळें कितें तरी शर्ट. सो त्या दिसा अयांशाक मागीर हांवें 2-3 शर्ट हाडले, दोन हे हाडले, फूल शर्ट पॅन्ट सेम पयर घेतलेले ते, आनी 2 हुडीज हाडल्या, त्यो दाखयता तुमकां. आनी चेडवांचे ल्हान भुरग्यांचे इतले बरे ड्रेस आसा न्हू, तेणी ते 600 दवरल्या. एक्चुअल प्रायस 600 न्हू 400 आनी एक्चुअल प्रायस जी आसा 800, 900, 1000 सुद्दां. बार्गेन करी जाल्यार दितलो तुमकां शुअर. जर फोंडा एरियेन कोण आसा जाल्यार वचपाक शकता, दाखयता तुमकां. हांव त्या दिसा गेली ती मागीर थंय हांवें वयतना व्हिडिओ काय काडूं नाशिल्ले, डायरेक्ट शॉपार वयतकीर मागीर व्हिडिओ काडले आनी ड्रेसांचे सुद्दां व्हिडिओ आसा ते सुद्दां दाखयता. पळोवया, तुमकां जर कितें आवडलें जाल्यार फट्ट करून वचोन हाडपाक शकता तुमी. आनी इतले बरे ड्रेस न्हू 400 मेळपाचेच ना खंय, तुमकां खंयच्या शॉपार मेळचे ना. मरून एक आशिल्लो, मरून एकूच पॅटर्नाचे 2 हे आसा पीस, ते सुद्दां इतले बेस्ट दिसता न्हू. आनी ल्हान भुरग्यांचे म्हटल्यार 80च्या एजीचे नाशिल्ले थंय, सोंपले खंय सगळे. सो म्हाका 2 कितें मेळ्ळे ते हांवें 24, एक्चुअल ताका 22 सायज जाता मातशी सारकी, पूण 24 सायज तो म्हणपा लागलो मातशें व्हडलेच घे, मागीर फुडें सुद्दां जातलें न्हू म्हणून हांवें मागीर 24 सायज घेतली. ते सुद्दां दाखयता तुमच्या वांगडा शेअर करता. आनी ल्हान भुरग्यांची म्हटल्यार ती इनर वेअर्स अशी बानयना कशी आसा ल्हान भुरग्यांची कलरिंग ती कितें तरी 80 रुपीज म्हणटालो तो, तरी पूण बार्गेन करी जाल्यार दितलो. जर तुमी चड घेत जाल्यार दितलो, ती सुद्दां दाखयता. ते व्हिडिओ काडल्या काय ना ते म्हाका याद ना. आनी हें आसा नायट सूट कायंड ऑफ कपडे आसा ल्हान भुरग्यांचे, 1 वर्साचे भुरग्याचे. ते तेणें म्हाका सांगलेले 100 म्हणून. हे तुमकां ते पूण 100 मेळपाचे ना, सगळे क्वॉलिटी प्रोडक्ट्स आसा. पळोवया, जाता तितले हांवें व्हिडिओ काडले, उरलेले तेंगेले बॉक्सांनी आशिल्ली. सो म्हणपा लागलो चडशे सोंपले म्हणपा लागला आतां, आसा ते आसा ड्रेस. सो खूब कमी रेटीन मेळटा ल्हान भुरग्यांचे. 8 ते ड्रेस जे आशिल्ले व्हडल्या भुरग्यांचे ते 8-10 वर्सांचे भुरग्यांक, चेडवांक सुद्दां जातले. इतले बरे ड्रेस आसा. जर लागीं कोणी आसा जाल्यार वचून हाडपाक शकता. शॉप एड्रेस तुमकां सांगता, कृष्णा ज्वेलर्स म्हणून एक ज्वेलरी शॉप आसा थंय, तेच लायनीन आसा ते शॉप. भितरल्या रस्त्यान मशिदी कडल्यान भितर जो रोड गेला थंय एक ते हेजे बीन शॉप आसा, कितें म्हणटा तें म्हाका एक्चुअल एड्रेस सांगपाक कळना. तेजो व्हिडिओच काडला हांवें, एक्चुअल जो शॉप आसा तेजो ते पळोवन तुमकां कळटलें खंय तें. ते वकलाचे बीन एक शॉप आसा थंय, स्पेक्स बीन मेळटा थंय, तेजे सारखे ओपोजीट, स्पेक्साचे ओपोजीट सारखे ते शॉप आसा. आनी एक सांगपाक विसरलें तुमकां, पयर म्हाका फाटल्या दिसांनी तुमी ब्लॉग पळयला आसता, जर पळोवना जाल्यार लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. पंचखाद्य आनी हार करपाची कॉम्पिटिशन आशिल्लें, तितून म्हाका पंचखाद्यान मेळ्ळा 2nd प्रायज. ते बीन काकी खातीर. तुमकां आयज काकीक दाखयता तुमकां. आयज काकीन म्हाका कॉल केल्लो, कितें तरी हाडलो खंय म्हाका. सो वयतना ती मेळटली म्हाका, तिका लागून म्हाका ते प्रायज मेळ्ळे पंचखाद्याचे, नाल्यार हांव ती पंचखाद्य करपाक बानगडीन पडचें नाशिल्लें. आनी अयांशालो एक क्यूट सो रील घातला हांवें इंस्टाग्रामार, तो सुद्दां चेकआउट करात. तो जो न्यू आतां कपडे हाडले ताका शर्ट पॅन्ट, तेजोच एक ट्रान्झिशन व्हिडिओ काडलेलो. सो तो रील शेअर केला, तो सुद्दां पळया. तेजी सुद्दां लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. गायज पळया ही काकी, हे पळय ह्या काकीची स्टोरी सांग तुमकां मागीर. ही पळय ती काल तुमकां स्टोरी सांगली न्हू, तितून ही सुद्दां इनवॉल्व आसा. हिने म्हाका हॉस्पिटलान 2-3 दीस ही नायटीक रावली म्हाजे वांगडा, कामो सोडून सगळी आपली.
सो ही तवसळी घेवन येयले म्हाका, तवसळी ही पळया. सो लास्ट व्लॉग जो तुमच्या वांगडा शेअर केला हांवें अबाउट सर्वायकल स्टिचीस, कशे त्रास काडले हांवें. सो तितून ती सुद्दां आसा काकी. तिका तिचें नांव हांवें तुमकां सांगो नाशिल्लें एक्चुअल, कित्याक काकी म्हळ्यार तुमकां कळचें नाशिल्लें. सो आयज म्हणलें दाखोवया कोण काकी ती. सो ही सुद्दां म्हाज्या वांगडा 2-3 फावटी रावली. ती बीन रातची रावली नायटी. ती बाबडी खंय तरी कामाक वयता, तरी ती कामां सोडून आपली रातची येताली, घराची कामां सगळीं करताली आनी म्हाज्या वांगडा 2-3 फावटी रावले ती रातची हॉस्पिटलान, जेन्ना म्हाका स्टीच घातलेले सर्वायकल स्टीच. मागीर चडशी रातचीच रावल्या, कित्याक तिका मागीर सकाळच्या कामाक वचपा आसतालें न्हू, मागीर आनी कोणी एडजस्ट करतालो. आनी जेन्ना अयें जालो तेन्ना सुद्दां मागीर हांव पयलीं बांबोळे सुटलेलें. मागीर म्हाका हांगा आयडीन हाडलें फोंडा. सो तेन्ना सुद्दां ती म्हाज्या वांगडा रावल्या 2 फावटी काय 2 फावटी रावल्या ती अयें जालो तेन्ना. सो अशी रिलेशन्स क्रिएट जाता न्हू जी. सो ती आमची शेजारी अशी रिलेशनान सुद्दां न्हू की बाबा रिलेटीव म्हणून ती येयली, पूण ती एक सो शेजारी म्हणून इतली म्हाका ती बरी करता न्हू, सांगूंक शकना. आतां म्हाका मागीर रोखडेंच म्हाका अश्रू व्हांवपाक लागता म्हाजे, आनी सामकें इमोशनल फूल म्हणपाक शकता हांव, सामकें इमोशनल. हांव मातशें बारीक बारीक वस्तू कितें मातशें पांय पडपाक सुद्दां कोणाकय जाणटेल्यांक पांय पडत जाल्यार म्हाका दुकां व्हांवपाक लागता. कोणी म्हाजें बरें कितें पयलींचें कितें याद केली म्हाका रडोंक येवपाक लागता. सो आय एवॉयड थिंग्स पास्ट जें कितें जालां तें हांव एवॉयड करता जाता तितलें. कमिंग बॅक टू पॉयंट, आतां सगळें विसरोया आनी पळया फुडें व्हिडिओ ड्रेसाचो. तुमकां कितें आवडटा जाल्यार घेवपाक शकता आनी टायम वेस्ट करिना बडबडोन. सो गायज हे पळया कपडे हांवें काल हाडले 80क. राती फोंडा गेल्लें हांव आनी एक शॉप दिश्टी पडलें म्हाका 50% ऑफ. सो बेश्टें गेलें भितर आनी पळयलें जाल्यार खरेंच 50% ऑफ आशिल्लें. ती शॉप क्लोज करता खंय आनी सिन्स एप्रिलाच्यान तेणी 50% ऑफ दवरला आनी म्हाजी काल अचानक लक्ष गेलें. सो आयज हांव अयेंशाक घेवन वयतलें. थंय अयेंशाक हांवें काल फूल सेट हाडला ओन्ली एट 600 रुपीज. फूल सेट मेळ्ळो म्हाका. आनी एक पॅन्ट आनी हें हाडलां, शर्ट आनी पॅन्ट, टी शर्ट आनी पॅन्ट ते म्हाका पडले 300 ओन्ली. सो घालून पळयल्ले ते सुद्दां मातशे लूज टायट आसा. सो पळयता जर एक्सचेंज सांगलेलें तेंकां हांवें एक्सचेंज जर जायना जाल्यार एक्सचेंज करून हाडटलें म्हणून. सो पळोवया आतां, चिंतूना अजून एक्सचेंज करतले काय ना, कारण सारकें जाता तेका टायट फिटींग बसता. कपडे कशें दिसते, टायट जाता पॅन्ट सारकी आसा. कपडे जे आसा ते हांच्याक आवडना हय, हे दिवया हांवें तसले हाडुया हय. ते पॅन्ट आनी फूल सेट आसा तो म्हाका ते खूब लायक जाले. सो पळोवया आनी बरें कितें आसलें घेतलें हांव हांच्याक. काय सांजची वयतली. सो फूल कंप्लीट ब्लॉग पळोवया. लागले रे बरें हय. आनी हे कशें, हे 100 हे सगळे 100 ल्हान भुरग्याचे. आनी हे फ्रॉक सगळे 300. ही कितली 800-900 रुपया 300 हे सगळे फ्रॉक. सगळे कितले एजीचे हे, एज कितली आसतली? 8 ते 10 वर्स. 8 ते 10 वर्साचे. 8 ते 10 वर्सांचे फ्रॉक फक्त 300. आनी हे सुद्दां हे सगळे 300. काल पयलो हो काल येयला कलर. टी शर्ट आसता ते. सो हे सगळे 600. उडी कशी 300 व्हडली आसा सायज. एका वर्साची टी शर्टां ही कशी 280 रुपीज. सायज 22. सायज ही सेम आसा न्हू सायज पळया मागीर.
वो कसो ड्रेस 400 सांग सो हे जे कपडे आसा हे पयर हाडलेले इंस्टाग्रामार हेजो कपडे घालून एक रील सुद्दां शेअर केला हांवें. हे पळय एका इनर आसा आनी ब्ल्यू कलर जीन्स आनी हो शर्ट हो हांवें पयर घेतलेलो आनी मागीर दुसरे दिसा मंडे परत गेली अयांशाक घेवन तेन्ना हो व्हायट शर्ट घेतलो आनी तेजेर ही ब्लॅक जीन्स घेतली. ही पळया हो ब्ल्यू कलर शर्ट आनी तेजेर ही ग्रे कलर पॅन्ट हे एक घेतले आनी हे 2 हुडीज घेतल्यो. ही हुडी आनी ही पळया तितून तो ब्ल्यू कलरान दाखयले आसतलो तुमकां व्हिडिओन. सो तितून हांवें हो मरून हेजो कसलो कलर हो मरून आनी येल्लो कलर 2 कलर घेतल्यो. ह्यो म्हाका ताणें पयलीं 300 म्हणून सांगले. हांवें म्हटलें 200 दिता काय म्हणून. मागीर पयलीं ना म्हणपा लागलो मागीर म्हणपा लागलो ब्रँडेड कपडे. मागीर इतले कपडे घेतले न्हू सो मागीर ताणें 200 दिले म्हाका ह्यो दोनी. आनी हे जे आसा शर्ट पॅन्ट म्हाका 500 पडले. हांवें ताका विचारलें हांव 2 घेता म्हटलें 2 घेता जाल्यार कशें कितें कमी करता काय म्हटलें. मागीर ताणें दिले म्हाका 500 आनी हे मात म्हाका 600 पडले. हेका इनर आसा भितर ते खंय अशें फूल सेटूच येता तितून एकूच हितून इनर आसता खंय. सो हितून म्हाका इनर मेळ्ळें हितून मेळना. सो कपडे बरे आसा. 500 म्हटल्यार हे तुमकां 500 मेळपाक मुश्कील आसा एक्चुअली. अयांशाक हांवें फाटल्या दिसांनी आनी एकदां कोणाचो तरी बर्थडे आशिल्लो म्हणून बर्थडेक ताका हांवें पेर केल्लो असो शर्ट आनी इनर आनी जीन्स 1500 पडले म्हाका सगळे टोटल कपडे घेता म्हटले ताका. सो बरे आसा कपडे. हाडला म्हाका राफोया कितें कितें नेवरी चोकरी लाडू. तूं खा मरे तूं खा. पान घातले तितून. पिशवी दिल्ली मरे तुका हांवें बॅगान धाडून. ही खंयची पिशवी हाडली. आलू खा आलू खा मरे खा. रवा लाडू हाडले मरे म्हाका बेसन लाडू. जाके कपला कितें लायले ते पळोवया तुगेले. पिनोर बिनोर लावन येयला. कितें आशिल्लें स्कुलान कितें आशिल्लें. बर्थडे नाशिल्लो बर्थडे न्हू तो. सो हांच्या स्कुलान आयज आशिल्ली दिवाली सेलिब्रेशन आनी हांवें म्हाका कितें कितें घेवन येयला घरा कडेन. कसले लाडू. बेचन बेचन लाडू म्हणो कसलो. बरें खबर आहा मरे तुका बेचन लाडू. हांच्या आयज स्कुलान आशिल्ली दिवाली सेलिब्रेशन आनी जालें आयज लास्ट डे. आतां डायरेक्ट 4 नोव्हेंबराक स्कूल स्टार्ट जातलें. आयज आसा कितें रे स्कुलान तांकां कितें कितें हाडपाक लायिल्लें हांवें. चकरी एकट्याक मागीर लाडू. सो हांच्याक लाडू हाडपाक लायिल्ले बेसन ते व्हेल्ले हांवें. अशें खूब जाणांक सांगलेले बेसन लाडू. मागीर अर्द्यांक सांगलेले चकरी मागीर शंकरपाळी नेवऱ्यो सगळ्यांक कितें कितें व्हेल्ल्यात तांकां ते पानार वाडलें दिसता सगळ्यांक. आनी तो हांवें परते घरा घेवन येयला. कांयच खावना तेणें आनी हांवें ताका टिफिनूय दिवनाशिल्लें. हो म्हटलें थंय खातलो कितें म्हणल्यार तेवूय बीन तशेंच हाडलां. सो आयचो ब्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात जर तुमी चॅनलाचेर नवी आसा जाल्यार.